प्रेस गॉड क्रिस्ता जिजू थंय मोगाच्या भावन भयणेनू सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्याक तुमी आत्रे घेवन राखून आसात. आज परत्यान तुमच्या मुखार येवंक देवान आमकां अवकाश दिला. परत्यान देवाक जावं दी महिमा आसा रेटिओ मुखांतर आज तुमच्या मुखार आसा. प्रत्येक जण म्हज्या हांगासर आसा. पास्टर लॉरेन्स तुमकां स्वागत. आज देव तुमच्या मुखांतर कितें उलोवंक आशेता मुखले तुमकां. आज आमी जुवंसा अध्याय 5व्या अध्यायांत 20 आनी 4 तो 20 आनी 9 म्हणसर आमी ते वाचून आमी समजून काडया. ओके. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तेचें फर्मण पडचें ना. तो येदोळूच मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. सतत हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाचो ताळो देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनचो काळ येतलो मात्र न्हय, तो येदोळूच आयला. जी कोण हो ताळो आयकतात ती जियेतली. जशे आपूण स्वाजिविताची जर तशे बापान पुता की स्वाजिविताची जर जायसो केला. कित्याक त्या शिवाय जडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशा पूत. इतले आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ले समजतानी ताचो ताळो आयकून संबंदींतली भायर सरचो वेळ येतलो. जाणी बरें केला ती जिवीत बगूंक, जाणी वायट केला ती ख्यास्त सोसूंक उरतली. हांगा सोमी म्हणटा, सोम्याच्या तोंडान जेजूच्या तोंडान आयिल्लें उतारें. सतत हांव तुका सांगता. थोडे कडेन जेजू म्हणा सतत हांव तुमकां सांगता म्हणा. निकोदेव म्हणटा तो सत हांव सांगता म्हणटा. दोन पटी मनशान घाला ताणें. हांगा मस्त बायबलान मस्त कडेन आसा सत म्हण सांगता. हांगा म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण मनश म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा. जेजू बापातावन आयला. बापाचो संदेश काडून आयला संवसाराक. मनशा कुळाक बापातावन संदेश हाडून आयला. तो म्हणटा न्ही, बापा लागीं कितें आयकलां आनी कितें पळयलां तेंच हांव तुमकां सांगता. तेंच हांव सांगता म्हळ्यार सत सांगता तुमकां. म्हळ्यार आज काल लोक सत पत्यांक तयार ना. ओके. जेजू वचून पिलाताच्या मुखार रावलो. तूं कोण सांगता, कितें खंय आयला तूं खंय मनीस जाता तो ताका. हांव सता खातीर आयला म्हणटा तो. सत म्हळ्यार कितें म्हूण पिलाती सत म्हळ्यार कितें म्हणटा. सत मुखार दवरून घेवन सत म्हळ्यार कितें म्हूण सांगता. आज कितले लोकांक सत म्हळ्यार काले म्हणून गोत्तना कळीत ना. आज जेजून ताका सत म्हळ्यार दोन पडचे सतच हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार म्हज्या उतरांत कांयच कल्मश ना. तेका आज काल कितले लोकांक आमच्या लोकांक सत म्हळ्यार काले म्हणून गोत्तना. थोडो लोक पोटी मारतात आसा, बट ताका ते पोटी म्हणून कळना ताका. कित्याक म्हळ्यार तो सायमंत आसा न्ही. पोटी म्हणून कळना ताका एक फिलींग ना मनशाक. बरें आनी वायटाची फिलींग ना ताका. कित्याक फिलींग ना म्हळ्यार ताणें कांय करूना. सोम्याक टोटली समर्पण दिवना ताणें. ताचे उतराक ताणें पाळो दिवना. उतार ताणें स्विकार करूं ना. ताचे उतार जिवे जावन ना, क्रियेत ना ताच्या जिवितांत. त्या पासून ताका थोडे सांगते कळूकूच कळना. तो पोटी मारता गी आनी कितें करता गी ताका कळना. कित्याक उतरा तो खाल जावना. उतराक खाल जावना. ल्हानशे उतार सोम्याचे कांय ताचे कायदे व्हडले कायदे न्ही, ल्हानशे कायदे ते पाळूंक जायना. कित्याक जायना म्हळ्यार साबार लोकांक कितें जालां गी म्हळ्यार आपलें हांव म्हणलें सोडूंक नाका. हांव म्हणलें सोडूंक नाका. तुमी पळयात साबार लोकांक पळय हात उबारून आमी आराधना देवा करया म्हळ्यार तांकां नाका. हात भरूंक नाका. ताळये पेटया म्हळ्यार नाका. ताळये पेटया म्हळ्यार तांकां नाका. कित्याक ते ताळये पेटय इन्सल्ट जाता. ते ल्हान भुरग्यांनी मात्र ताळये हात उबारून नाका. आमी हात उबारून तयार नात. कीर्तनान सांगता न्ही, हात उबारून ताळयो पेटोवन वाजंत्रांनी गायनांनी देवाक हरसून नांव हाडा म्हणटा न्ही. मोजे दೊಡ್ಡ प्रवादी अमेरिकार येता ते वार जाताना वार चलता
गुड्याचे वयर वचून हात वयर केल्या देवाक दा झुजा वेळार झुजा वेळार वय हात वयर केदाना हात वयर करतलो आमेले चलवतले वय कित्या आतां ताचो बावळो व्हडलो म्हणटा ताणें सकल दवरतना ते थंय बोळ जाताले ते बॉल जाता ते बोळ जाताले आरोनान आनी कालम येवन सांग ताचे हात खाण गेले दोन फातर हाडले दवरले ताका फातरार मदें बसयले दोन फातर दवरले आनी सांज मनशेर हाचो हात वयर ताका सांगात दिलो सांगात दिलो हां हाचो हात वरूतलो ओके आमेलेकार पुरा चलोवन गेले ओके म्हणल्यार आमेलेकार म्हणल्यार आतां आमेलेकार म्हणजे सैतान हां आत्मीक संवसारार आसा तो सैतान हां तो आत्मीक सैतान चलोय जाल्यार तुजो हात वयर येचे म्हणल्यार तुवें देवाक आराधन कर हां आराधन करचें देवा स्तुती करचें तुवें ते जाल्यार आत्मीक संवसार तुका विरुद्ध आयिल्ले हरी एक सांकळे मोडोवन पडटात म्हणल्यार सरेंडर जावचें कंप्लीटली कंप्लीट सरेंडर जावचें ताळये पेटोवचें म्हळ्यार येसन ताळये पेटोवचें म्हळ्यार जेजू म्हणटा ल्हान भुरग्या परी तुमी जायनासतना सर्गार जाव वचना आमेन हेवेनाक वचना एक ल्हान भुरग्या बरी ताचें मोत ल्हान भुरग्या बरी म्हळ्यार एका भुरग्याक तूं आतां आमी सांगचें जाल्यार तुवें एका भुरग्याक तुवें एक रागान तुवें मारलें ओके तार तापडां घाली तुवें तुजो भुरगो तो ओके तो कालें करता रोडटा जोर रोडटा पयस जाता इल्ल्या वेळान ते येवन तो परते उचकार बसता उस्क्यार बसता कित्याक तुवें कितें केलें ताका उडास जाता उगडास वेता उडास वेता तो वय आं तेशेंत आमचें जिवीत तेशेंत जायचें म्हणल्यार खालती आनी बोळी जाय हां कालते आनी बळे जायचे म्हणून देव देव आशात येता आं ताका तर हांगा सांगता तो जेजू सांगता कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा तो सस्ताचें जिवीत मेळटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा मेळटा ताका वय ताका मेळटा सस्नीक जिवीत म्हणल्यार सस्तीक जिवीत म्हळ्यार ताणें सोम्योट सस्ताच्या सस्नाक जिवोवचें ताणें आमेन म्हळ्यार आमी हांगा संवसारांत आमी पळयता जंवसर आसा खंडीत पयत पुस्तक म्हणटा ओल्ड टेस्टमेंटांत जंवसर आसा की ना म्हणजे ताका तितलें हें नात तितलें हें नातलें ताणें खाली जॉबाचे ग्रंथ वाचल्यार कळटा ती जंवसर आहा जंवसर आसा म्हूण कळटा वय लेकीन ताका तितलें लेकीन नवे टेस्टमेंट जेजून Complete. फन उलयलो वय जंवसर आसा म्हूण सांगलें देव आसा हां जंवसर आसा तेशेंत पयत पुस्तक म्हणटा हां सर्गराज आसा सस्नाचें जिवीत आसा म्हणल्यार सस्नीक जिवीत म्हणल्यार सर्गींचे रास सर्गींचे राज सर्ग म्हणून देवा वट्ट जिवोवचें आमी सस्नाच्या सस्नाक समय वट्ट जिवोवचें आमी आमेन सस्त ताचे वट्ट जिवोवचें हां आनी यम कोड आसा म्हूण सांगता एमकोंड आसा म्हणून यम कोड आसा ती सैतान आसा सस्नाच्या सस्नाक जिवोवचें तातूंत उजो आसा हां. ती सस्नाच्या सस्नाक हां तें एंड ना हां. आकाय एंड ना हां दोन सांगते आमी Never ending. नेवर एंडींग वय सस्नाक दोन सांगते आमी समजून काडूंक आसात एक सांगते देव आसा सैतान आसा आतां आत्मीक संवसारांत आमी मोरून पावल्ल्या उपरांत सस्नाचें जिवीत सर्गराज आसा आनी यमकोंड आसा म्हणून तें समजून काडूंक जाय वय ती समजून काडचें तें ताकाच हांगा देवाचे उतार कोण पाळटा तो सस्नाक जिवीत ताका मेळटा सबारसन माकणाक वयतात सकल म्हणटात कोणें पळयला एमकोंड कोणें पळयला सर्ग आनीक सांगतात आतां देवाची भुरगीं मात सर्गार वयता हे संवसार असो लोक सकड एमकोंडाक वयता गी म्हळ्यार देवाक पातये नातलो देव तितलो काले कठीण गी म्हूण सवाल करचे आसा म्हळ्यार सबार अन्य देवात हे नातलो भावार्थ नातलो लोकांच्या विशयान ह्या विशयान तुमी कितें म्हूण सांगता त्या विशय म्हळ्यार मेन सांगचें जाल्यार एक कशें तांकां पयत पुस्तक जाणवायना पयत पुस्तक वाची आनी पातयेचें तें उतार आमेन पातये लेवला कार्य जाता पातये लेवल्या कार्य जाता अब्रामाक आपयलें ताणें तूं तुजें घराणें सोड हां सगळें सोड हां. आनी हांवें दाखयल्या तूं गांवांक वच म्हणलो ओके थंय कांय ना भायर गेल्यार ताका मरुभुमी ती वय खंयचें ना दिसना देवाचे उतार तो पातयेलो म्हणटा वय खंडीत जावन तो पातयेलो तो ताचो बावड दवरलो त्या उतराचो येताना बावड दवरलो आमेन हां त्या बसत अब्राम बाप म्हणटा आमी वय अब्राम बाप तो बावड ताचो बापी वय ताणें पातयेल्ल्यान हां पातयेल्ल्यान तो नितीवनपण नितीवन ताका मेळ्ळें आनी बावरताचो बाप बापी म्हण जालो हां हां सुन्नती केल्ल्यान न्ही सुन्नती केल्ल्यान न्ही तो पातयेल्ल्यान न्ही सुन्नती मागीर जाय मागीर ते लेकीन तो पातयेलो वय तो पातयेलो तें उतार तो पातयेलो हां. पातयेलो ताका कालें म्हणलें ताका पातयेल्ल्यात ताका नितीवंत म्हण म्हणलें हां. आज देवाचे उतर आमी पातयेचे हां. आनी ते पाळीचे वय ताणें पातयेलो आनी पाळलें तें ओके ताणें आज आमी मेन इम्पॉर्टंट देवाचे उतर वासीचे हां आनी ते पातयेचे आनी पाळीचे वय खंडीत जावन
खाली पाती नंतर रावचे न्ही ते पाळीचे वय कार्यरूपार कार्य रुपार जायचे जायची हां त्या पासत दडल्या परते म्हणटा ती नाही अंगच सर हां आता भावार्थ म्हळ्यार आमी सांगचे सुवार्थ सगळ्या संवसारात प्रगट जावन आसा न्ही जाता वय आता तुम्ही ऑलमोस्ट जाता वय आता सगळ्यांच्या घरांनी आता आमी येते आसा वय हा सबार जाणां मोबाईल आसा हातीन लॅपटॉप इंटरनेट फेसबुक व्हॉट्सअप खंतू आसा तर सर्व सगळ्यांनी आसा म्हणल्यार लोकांक अवकाश ना म्हाका सुवार्ता मेळो ना म्हूण सांगूंक ना ना ते सांगूंक ना ना तशेंच जावन ही परज्याक सांगूंक ना हां. आतांचे जनरेशन हा generation. ह्या जनरेशन तुका सांगूंक ना अवकाश मेळना सगळ्यांकी ऑलमोस्ट सगळ्यांकी एज्युकेशन आसा हा सगळ्यांकी जाणवाय आसा हा त्या पासत आमकां मेळो ना म्हणून सांगूंक जायना हा हां मेळो ना म्हणून सांगूंक कोणाकी जायना हां. सगळ्यांकी सुवार्ता मेळटेत आसा गुड न्यूज मेळटेत आसा वय बरी खबर बरी खबर सुवार्ता गुड न्यूज म्हळ्यार बरी खबर सगळ्यांक मेळटेत आमी हांगा मुखार हांगा म्हणटा हां. ताचेर केस्तीचें परमाण पडचें केस्तीचें परमाण पडचें ना सत्मंतल्या हां सत्मनल्यांक केस्तीचें परमाण पडचें ना हां. तो सस्ताच्या जिवितांत पार जालो तो हां. रोमाचे पत्र 8 एक म्हणटा जस्ट वाचन पळय आमी मागीर परत हांगा येवंक आसा आमकां वय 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 जाय हां तर 8 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभाना हां लाबाना कोणे कोणे जेजू क्रिस्ताक म्हज्या खातीर तो कुर्सार मेलो हां म्हज्या पत्का खातीर तो कुर्सार मेलो हां. म्हज्या खातीर ताणें रोगत वळयला वय म्हजी पत्का सगळीं ताणें काण गेल्यांत वय तो मरून पुरलो आनी तिसरेचा पुनर जिवंत जिवंत पडो जालो म्हूण कोण सतमनतात गे हां काळ जाणते तुका सतमनले वरवीं नीत जाता तोंडान सुचरलें तुका सोडवून जाता आमेन हां सोडून जाली त्या मनशाक सोडवून जाता सोडून जाल्ले उपरांत ताणें कायलें करूंक आसा तितल्यार रावंक ना आनी एक देवान एक कायदो दिला आज्ञा दिला ती पाळूंक ताणें उदकांत बुडोवन पयस ताण काडूंक आसा आमेन आंगार शिमटोन न्ही शिमटो न्ही भुरग्यांक न्ही नो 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 म्हळ्यार पाताक कळीत नातल्यांक कळीत लागतानी कळीत आल्ल्यांक वय आनी वखता येन न्ही वत्ता येन्नी हां हांव एक पत्की म्हण ताका ताणें वळखचें तर देवाचो मोग ताका हां मोगेजे म्हजे तोल्या पत्क्याक एकलो सोडवणदार जायचे म्हण हां खंडीत सांग एकलो सोडवून जायचे खरे रागात हां खरें रक्तान मात्र पातकाची सगत आसा हां आतां रक्ताक मात्र सैतान भियेता वय रगत म्हणटाना तो भियेता खंयचे रागात जेजूचे रोगत म्हणटाना आमेन जेजूच्या बगेवंत रोगत म्हणटाना तो भियेता तो आमेन हां तो कंपता त्या रोगताक ते बगेवंत रोगात जेजू भितर आयल्ले रोग बगेवंत तो पवित्र आत्मा तरी जल्मल्लो तो वय ते बापाच्या रगत जावन आसा आमेन त्या पासत जेवण सर रक्ताक भियेता हां त्या रक्ता जरी म्हजी पत्कां धुवन नितळ जावची खंडीत सांग हां ते ताणें त्या उतराक विधेय दिलो हांगा तेंत म्हणटा हांगा म्हणटा तर कोण विधेय ताका सत्सांजी मेळटा हां परते सतत हांव तुमकां सांगता हां हां मेल्ल्यांनी देवाचो मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोचो काळ आमेन येतालो मेल्ल्यांनी म्हळ्यार येतालो म्हळ्यार हांगा आतां शीघ्र जावन आतां ऑलरेडी देवाचो ताळो तो आमी आयकत हांगा वय जेजू मोरयेच्या गर्भांत जल्मलो व्हड जालो आनी स्वार्था परगडे खुर्सार गेलो हो देवाचो ताळो पुरो हां हो देवाचो ताळो आतां शीघ्र जावन मेल्ल्यांनी शीघ्र जावन मेल्ल्यांनी देवाचो ताळो आयकोंक आसा हांगा आमी एक अनेक उतर वाचया आमी हांगा परते येवंक आमकां आसा तेसोलेनाचें पत्र तेसोलेना पयले तेसोलेनाचें पत्र 4 अध्याय ती 4 तेसोलेनाका पयले काडलें गे तुमची कूड न्ही आमी 13 वाचया ती चारांत 13 ओके 13 वाचया हां भाव भयणीनो हां मरणाचो विषय घेतल्यांची हां. खरी स्थिती तुम्ही जाणा जायचे म्हूण आमची अपेक्षा हां तेतना तुम्ही बरोबरसो नातलेल्या हां. हेरा बरी खंती बरीत जावची नात हां जेसू मेलो आणि परत्यान जिवंत जालो हां हे आम्ही सत मानता हां हे आमी सत म्हणटा हरी एकलें सत म्हणूंका हां हां जाल्यार हां. ताचेर विश्वास दवरन मेल्ल्यांकी जेजू सवे देव जिवंत उठयतलो जिवंत उठयतलो हरी एकलें जिवंत उठयतलो आमेन ताच्या सेवासन हां. म्हळ्यार क्रिस्ताक सत म्हणून वय. क्रिस्ताच्या उतराक सत म्हणून ताच्या आज्ञा सत म्हणून कोण मेल्यांगी वय. तांकां समेस्तांक देव उठयतलो त्या बावर्ताचो धांव तांणी खऱ्या रितीन खर्च हां पोंताक पावयले हां पण तांकां मात उठयता दुसऱ्या कोणाक उठयना तुमी वय. हांगा मुखार बसतना कळटा
दुसऱ्या कोणाक नाही. हांव नांव आसा हांव कुटुंबांत तो जल्मलो हां म्हणल्यार तळ्यांक न्ही हम्म. कोण ताणें सत मानलें ताचे उतार सत मान ताका उतराक कल्ती मान घाला हां सोमी म्हजो सोडवणदार पाताक रोडून ताणें जिणी बदलून तर ताका मात्र उठयता सोमी वय हां ताच्या भक्तांक वय हां म्हणल्यार दोगी जण उठतले एकल्या ख्यास्तीक आनी एकल्या ससनीक न्ही न्ही दोगी जाण उठ्ठात अनेकलो उठ्ठलो लेट उठ्ठलो तो वय लेट ओके ह्या वेळार लास्ट जड्जमेंट दिसा उठ्ठलो हां हां खंडीजन ओके तो जड्जमेंट ती उक्तेपण घालता 20 बरेला ती वय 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 तो जड्जमेंट दिसा उठ्ठा त्या वय, दीस खंडीत. तोय उठ्ठा वय, वय. ओन बोट ते तो सगळो संसार ओन बोट तो लोक उठ्ठा उठ्ठालो. जेजूक सत्मान येतलो हर एकलो हर एक लेकिन सत्मान मेला जेजू आता येताना जेजू आता परत्यान येता मध्य आकाशाक मध्य आसाक येता कित्याक की आपल्या भुरग्यांक व्हरूंक रोपांत. कित्याक व्हरूंक देवाचो क्रोध ह्या संवसारार येता येवचार आसा आता येवचेर आता आमी सिग्नल पळयत येता वय. क्रोध न्ही वो सूचक सूचना पळयत येता आमी वय. आता भायर सूचना पळयत येता बायली हां. खुणा खुणा आमी पळयत येता वय काले कितें हा जाता कितें जाता आनी मुखार कितें जाता जावंचें आसा. जावंचें आसा म्हण हे मार एक म्हणटात पळय एक प्रस्तुतपणाची वेळ घडी वेळ एडवर्टायज म्हणटात पळय ऍडवर्टायज जस्ट एक जाता येता लेकिन अलर्ट रावंक लोकांनी अलर्ट रावचें म्हणून अलर्ट जायची अलर्ट जायचे लोकांनी रेडी रावचे हां रेडी रावंक आतां त्या बसून आमी घरा भितर गेला सगळ्यांक लॉकडावन करून सोडला घरा भितर हां घरा भितर लॉकडावन तुमी लॉकडावन घरा भितरचे कित्याक घरा भितर गेला तुमकां सुवार्ता घरा भितर तुमी भायर ती हांगा दोनची गरज ना गरज ना, आतां म्हणी. दवरले पुरो हां तुमी दोनची गरज ना तुमी घरा भितर रावा आतां आतां घरा भितर रावन तुमी उतार आयकाय म्हणटा देवाची उतर ऐका देवाचे तुमी उतार आयकाय म्हणा आनी तयार रावा म्हणटा वय तयार रावा म्हणल्यार इतलो वेळ सबार पडचे सांगताले सुवार्थ सांगू कायल्या वेळार वेळ ना वेळ ना बिझनेस हां. कामाक वयचे वय. आनी बेकार गुंचे हां. पूण आतां तशें ना आतां तशें ना. देवान कितें केलें हां. भितर दवरले एक लास्ट देवान चान्स दिला हां. हें सत तुका कॉलेज जायचें म्हणून आमेन लास्ट चान्स हां. फायनल चान्स दिला हां हां हें तुका कॉलेज जायचें हां हें ताका कॉलेज जाल्यार तो निर्भागी खंडीचो कॉलेज जावन ताणें उतार पाळिना जाल्यार ताका ससांत जिवीत मेळचें ना कोणीय जावन तो कोणी खंयचे जातीचो जावन तो आतां संवसार मनशांनी केल्ली मनशांनी केली मनशांनी केली ताका ससांची जिवीत मेळचें ना म्हणटा हांगा मुखार काल म्हळ्यार तेंत उतर वाच लास्टच्या ओके जेजू मेलो हां आनी परत्यान जिवन जालो हां. हे आमी सत मानतो जाल्यार हां. ताचेर विश्वास दवरन हां. मेल्ल्यांकी जेजू सभे देव जिवंत उठयतलो जिवंत उठयतलो हां बरोबर हां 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 सोम्याची शिकोण म्हूण चिंतून हां आमी तुमकां सांगता हां सोमी परत्यान येसर हां आमी जिवंत उरली हां ती मेल्ल्याच्या की मुखार आसची ना मुखार आसचीना व्हेरी इम्पॉर्टंट युनिक वन हां आतां हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट हां कोण कोण जेजूक स्विकार करून हां जेजूच्या वाटेर चलतात आनी जेजूक राखोनात हे येण्याक राखाचे हां जेजू आतां परत्यान येता हां येण्याक राखोन कोण रावल्यात भोगतू ताचे भोगतू हं. हां भोगतू तेंत म्हणटा देव ते मेल्ल्याचे न्ही तो पयलो मुखार जावचो ना म्हणटा वय मेल्ल्यांचे मुखार जाता कोण जेजू कुर्सार आल्या जेजू ह्या संवसाराक आयलो कुर्सार मेल्ल्या उपरांत कोण कोण जेजूक स्वत मानल्यात वय स्वत म्हणून जेजूच्या उतराक कालती म्हणाले ते सगळे रेस्ट घेत येतात रेस्ट अँड पीस हां रेस्ट इन पीस त्या जाग्यार आसात आता ते समाधानाच्या जाग्यार आसा समाधानाच्या जाग्यार आसात ते आता वय त्या जाग्यार ती रेस्ट करत येतात आमेन सगळ्यांक उठोंक आता हां तांकां सोमी येताना सोमी मळबार येताना हां हांकां सगळे कोण कोण मेल येता आपले हां तांकां तांचे कुडी जिवंत जातले खंडीचो ते म्हळ्यार हे न्ही रक्तमांसाची कुडी न्ही विनाशी कूड आहा. आसता अविनाशी जाता अविनाशी म्हळ्यार रक्तमांची तांकां आत्मीक. कशें जेजू पळय पुनरुत्थान जाताना ताका आत्मीक कूड आत्मीक कूड आयली तशीच तांकां हर एकल्यांक मेल्ल्यांक आत्मीक कूड मेळटाली आमेन हां जेजू ती मळबार येताना तेशेर ना तेशेर तीन आसताली न्ही जाताली ती मुखार वच हां ओके फर्मानाचे गरजवणेक हां श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक हां. आणि देवाचे तुत्तुरीच्या आवाजाक हां. सोमीस स्वतः सर्गीतावन सोमींत स्वता स्वता स्वर्गीत जावन देंवतलो आमेन म्हळ्यार देंवतना तुत्तुरेचो आवाज जातालो हां फस्ट तुत्तुरेचो आवाज हां हां आनी देवदूत ताचे सांगत येताले बडवे हां बडवे ताचे सांगत येतात हां श्रेष्ठ बडवे श्रेष्ठ बडवे ताचे सांगत येतात हां. हां आनी देव येताना एक तुत्तुरेचो आवाज जातालो गरजवणे गरजोणेचे तुत्तुरेचो आवाज हां. तो तुत्तुरेचो आवाज जाताना पयलो तो आवाज कोणाक वतलो मेल्ल्यांक वतलो आमेन जेजू ती हांसून मेल्ले वय. हरी एक मेल्ले न्ही वय जेजू ती स्वीकार जेजू संतोष स्वीकार म्हजो सोडवणदार भावांतिलो. पाता करून जिणी बदून कोण कोण ह्या संवसारांत येवन सरल्यात वय तांकां पुरलां वय
ते ताळो ऐकतलो आमेन तांकां पयले तांकां पयलो ऐकतलो ते ताळो ऐकतत तांच्या कुडी काल जातले रूपांत रूपांतर जाता त्याची कुडी रूपांतर ते भायर उठून येताले वय. उठून येवन सीदा पयले सोमी अर्ध माळबाग ते वताले वय फस्ट ते वतात वय हां ताचे उपरांत ती म्हणत हां हां तवळ तवळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवर मौन गेल्ली पयले उठतेली पयले उठ्ठाली फस्ट ती फस्ट ती हांकां न्ही चान्स जिवंत येयल्ल्यांक चान्स ना हां. पयले तांकां चान्स दिला देवान ताळो तांकां आयकता ताका ताळो आयकतलो हां उठ्ठले हां पयले उठ्ठले हां उपरांत हां आमकां तवळ परत्यान जिवंत उरल्ल्यांक हे इम्पॉर्टंट तवळ पर्यंत आमी जिवंत आसा भक्त कोण आसात आतां हां त्याच्या उल्याक कालो हे दिवन त्याच्या शब्दाक कान दिवन राखून आसल्या राखोवन आसल्या मात्र ओकलांक मात्र वय म्हणल्यार हां जागोवन उजवाडान जे येता उजवाडान जियेतल्यांक वय. होकलांक होकल म्हणटात ताका. होकेले होकले होकलेक मात्र होऱ्यात येताना होकल होकल तयार हां, आसली. आतां होकल हांगा कोण आसा तयार आसा हां तयार आसा तांकां मात्र 5 अंकारी हां हां तांकां तयार आसल्या मात्र वय. हरियेकल काय न्ही नाही कोण आतां हरियेकलेनी पयस तान काणाल जावंक पुरो वय पाताकडून ताका सतगुत आसन लेकीन हरियेकलेनी तातूंत कोण तयार आसा तांकां मात्र त्या क्रिस्ताच्या वाटेर चलतले हां क्रिस्ताच्या वाटेर चलतल्यांक तयार आसल्या मात्र तो उखलतलो ताची कूड ती काल जातली रूपांत रुपांतर जाली तो जिवंत आसा तो मरण देखचो ना ना आतां आमी उतार काडया ताका ते उतार काडया ओके. काल्यान ती बरयला तो वळ पर्यंत जिवंत उरलेले ताचे सांगता हां. अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपाचेर उखोल कुपाचेर उखलून व्हरताले तो कुपाचेर तांकां उखलून व्हरता कुडी वचपाक सांगता उखलून व्हरता तो तांकां वय कोण जिवंत आहात हां. पयले मेल्ले वतात मेल्ले भक्त वतात ताका मेळोवंक वतात हां. सेकेंड हांगा जिवंत आसले वतात वय कोण जिवंत आसा तांकां वतात हां त्यानंतर हां. आम्ही सदांच सौम्य सांगता आसतल्या हां देखून हे सांगून एकामेका बुजवण दिया हे सांगून एकामेका बुद्ध आमी आतां हे वाचले आतां आमी हां. जेजूच्या तोंडान आयिल्ले उतार हांगा खंयचे वाचले आमी 26 जावन अशें हां 26 आता वय आमी 25 जावन तशें सतत हांव तुमकां हां, सांगता हां. मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनचो काळ येतलो. मेल्ल्यांनी आतां पळय मेल्ले ऑलरेडी जेजू हांगा मळबार येताना हां. तांणी मेळ्ळ्यार ताळो आयकलो तांणी ते आयकलो. उखलून गेले वय वचून जाले गेले. हां हां. हां येतलो मात्र नाही हां. तो येदोळूच आयला हां जी कोण ताचो ताळो आयकतात ती जी येते आयकतात जी येतली आतां आमी आयकून तसा ऐकून आसा आयकून तसा ताळो आयकून आसा खंडीत आमी जी येतली म्हण सांगता ती देवाचें सांगता हां ओके जसे हां. आपूण स्वाजिताची जर हां तसे बापान पुताकी स्वाजिताची स्वादिवेची जर केला बापान पुताक स्वादीची जर म्हण केला हय. हां परते हां ह्या शिवाय हां. जप्ती करचो अधिकार हां. ताणे पुताक दिला हां. कारण तो मनशा पुत हां जोडती पूत करता पुताक दिला वय जोडती करता ते दुसऱ्या कोणाक दिना पुताक माता तूं जोडती करता हां इतले ऐकून हां. तुम्ही अजाब जायनाकात हां थोडे हां हें इम्पॉर्टंट आतां हां हें हां मेल्ले समेस्तानी ताचो ताळो ऐकून हां. समाधींतले भायर सरचो वेळ येतलो ओ मेल्ले समेस्त आमेन. ताचो तळो आयकोन पण आतां म्हळ्यार काले म्हळ्यार मेल्ले जिवन जाले वय. आमी तेसोले मेल्ले जिवन जेजू मेळोंक गेले आतां जेजू येताना हांगा तेंत उतार बरयलें पळय मेल्ले समेस्तानी ताचो तळो आयकोचो समाधींतले भायर सरून वेळ येतलो म्हण बरयला आमेन वेळ येतलो हां जाणी बरें केला हां ते जिवीत बघूंक हं. जाणी वाईट केला ती क्यास्त सोंक उठतेली दॅट मिन्स साल्वेशन व्हेरी व्हेरी सोडवून व्हेरी इम्पॉर्टंट एका मनशाक सोडवून नासतना तो मेल्यार ताणें ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां कितलें बरें संतोशान जिवन कांय प्रयोजन ना कितेंय प्रयोजन ना तो ग्रेस्त काय आसून ताका कितें आसून ताका प्रयोजन ना म्हणून देवाच्या उतरांक स्पश्ट कर सांगता त्या बसून तो हरियेकलेनी ताळो आयकचो वेळ आयला म्हणल्यार तुमी सांगचे तयार जाया रुपांतर जावंक वेळ लागी येयलो देवान सांगले पुरा सूचक म्हणल्यार ते खुणा जाली आता कोण तयार आसात मेल्ली पयली उठताली उपरांत तयार आसून भावार्थान घट आसतली क्रिस्ता थंय वळखून त्याच्या वाटेर चलतली देवा ते रुपांतर जातले खंडीत जावन ह्या तुमच्या संदेशाक देवान तुमच्या मुखांतर उलयला आमच्या सांगता ह्या प्रोग्रामाक येवन हो अमूल्य वेळ आमच्या सांगता करशिला तुमकां दे बरें करून दे प्रिय वीक्षक आस तुमकां मेळ्ळे हो संदेश खंडीत जावन घट धरा
देवानं असं आमकां लॉकडावन केला कित्याक म्हूण सांगल्यार पवित्र पुस्तकान वाचा तुजो आत्म बचाव जावंक तुका हे एक अवकाश मेळ्ळा. कशें जावन सैतानान कितेंय हाडल्यार गे वायट आज सगळ्यांक बऱ्याक मेळ्ळा. मागणें करया तुमकां देव बरें करून दी. परत्यान हो संदेश ये पर्यंत तुमी आयकून हो संदेश आयकया आनी देवा ते वाडा आनी सडा. मागणें करया. बापा तुका अर्घ दिता वैसम्य आस तुवें देवा तुज्या पुता मुखांत आमच्या सांगाता उरलयलय. बापा ह्या उतराक तुका आमी अर्घ दिता. आमी आमची पातकी मेळकी जिवी सांडून तुजे थंय आमी घडचल्या रुपांतर जावचो वेळ लागीं पावला. बापा ह्यो संदेश आयकतल्या हर एक लोकांचेर तुजी दया तुजी सत तुजी कृपा तुजो पवित्र आत्मो देवन येवन तांकां सुटका सत आनी जिवीत दी आनी ती कितें मागून आसात तांकां सर्व वायट विघ्नांतले राखून सांबाळून व्हरूंक मागता. हे सर्व मागणें करता तुज्या बळवंत पुता नजरेची जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन.